पंचायतीचे सरपंच आमचे बाबल एक्सपायर जाले त्या कारणान आमकां खूब हें जालां तेन्ना आमी तेज्या जाग्यार तेज्या भावाक हें दवरचें केलां ZP इलेक्शनाक 3 म्हयन्या खातीर हें आसा तेन्ना तुमी सगळ्यांनी ताका सपोर्ट करचो आनी ताका निवडून हाडचो हे 3 म्हयन्या खातीर अशें मागता। सरपंच आयज हांगा आमी जमिल्ली आसा जेडपीचे फॉर्म भरपा खातीर। आमचे पयलींचे एक्स मेंबर जे एक्सपायर्ड जाल्ले आसा फटी गांवकर त्यांच्या जाग्यार त्यांच्या घराण्यांतले त्याच्या भावाक दिवपाचें ठरयलां आनी आमचे सगळे पंच मेंबर कोरियम कॉन्स्टिट्युएन्सी तशेंच आमचे विद्यमान नेते तशेंच साहेब तशेंच विश्वजीत राणे यांच्या नेतृत्वा खाली आमी आयज त्यांच्या भावाक निवडून काडपाची गरज आसा त्यांच्या घराण्यान दिल्ली आसा आनी सगळ्यांनी आमकां तांकां निवडून काडपाक अनओपोज करपाचें अशें आमी ठरयलें। मोहन गावस आमचे माजी जिल्हा सदस्य फोटो गांवकर म्हणजे बाबल आमचो हृदयविकारांनी त्यांचा अटॅक येऊन मृत्यू झाला। त्यांचो भाव पांडुरंग गांवकर आयज आमच्या मदीं आसा आनी आमी सगळ्यांनी मेळून आनी आमचे आरोग्य मंत्री विश्वजीत बाबा आनी आमचे प्रतापसिंग राणे साहेब यांच्यानी सांगले की आमकां एक त्याचे भाव पांडुरंग गांवकाराक एक बिनविरोध निवडून दिवपाचो। हेल्लो एक 3-4 म्हयन्याचो काळ उरला जो हांव केरी आनी 70च्या आनी पर्या मतदारसंघाच्या जनतेक एक आव्हान करता की त्यांनी आमच्या पांडुरंग गांवकाराक बिनविरोध निवडून दिवपाचो। हांव पांडुरंग येसो गांवकार हांगा केरी मतदारसंघाचे ZPचे इलेक्शन जावपाचें आहा ते म्हाजो पयलीं भाव फटी गांवकर हांगा आसलो तेज्या जाग्यार आतां हे सगळे आमचे 70चे हे नेते माननीय प्रतापसिंग राणे माननीय विश्वजीत राणे यांच्या सहकार्या तशेंच हे हांगा 4 पंचायतीचे पंच तेंचे डेप्युटी सरपंच त्याच बरोबर पंचायत मेंबर्स त्याच बरोबर हांगा क्रियाशील कार्यकर्ते यांच्या सहकार्यान हांव ते फॉर्म आयज भरलेले आसा। आमची इच्छा आसली की एक 4 म्हयने पिरियड उरला तो कंप्लीट करपाचो अशी सगळ्यांची इच्छा की आमचे फॅमिलीन करचो म्हणून आमी ते फुडें सरून ते एप्लिकेशन दिल्लें आसा। तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन मागता हे हांगा क्रियाशील कार्यकर्ते वोटर आहा तेंच्यांनी की एक सिंपती दाखोवन सगळ्यांनी हे सहकार्य करून आमकां हे बिनविरोध निवडपाची अशी आमची इच्छा आसली। तरी सुद्दां आतां पळया कोणी फॉर्म भरलेले आसा ते कशें कितें आहा ते तुमी सगळ्यांचे आमकां सहकार्य दिवचें। तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हांव फुडें वयतलो त्याच बरोबर तुमच्या विश्वासाक केन्ना जावचो ना तुमी आहा थंय आमी आसतलो।